खंय रे तूं सकाळचा एक कॉल केलो ना ना म्हूण मॅसेज पासून केलो ना मरे तुवें. अरे मुगे जिवा बरें दिसना, ताका लागून हांव न्हिदोन उरलो. आं ओके, सांज 5 म्हळ्यार यो हां, आमी तुका थिंग रावतोलीं. हांव तेंच्या बारबो वयतलें. तें सांगपाक लागून तुका फोन करपा आसलो. अगो मुगे जिवा बरें दिसना आनी म्हाका दिसना हांव पावता असो. सो म्हाका लागून तुमी तुमगे कित्याक बेश्टो मूड ऑफ करताय, तुमी वचाय. म्हळ्यार तूं म्हजे बारबो येवपा सोदना? तुगे त्या फ्रेंडान आपयलें जाल्यार बरें हेडों वयता मरे तूं तेजे बारबरू, आनी हांवें आपयलें जाल्यार येना म्हणटा? अरे हरे मुका जायना, मुका जायना, ताका लागून चोय आतां लेट उठलो. म्हज्यान गे तूं बरो ना म्हणून? अरे बाबा तुज्यान तर, हरे तुज्यान. आं ओके बेबी, तूं रेस्ट कर, हांव घरा येवन तुका कॉल करता. ओके. आं okay okay, bye bye bye. Love you. न्हिदांकू आहा आसतलो, बरो ना न्हू तो. अरे म्हाका एक सांगू, सपोज हांवें कोणाच्यान घेयलें हय. आं आनी फोट मारली जाल्यार तो मनीस मोत्ता? ना रे, बेश्टे ते पयलीं आमगे आदले मनीस आयता म्हणटाले, म्हळ्यार काय ना ते भाशेन. काय ना रे. हय, काय ना. चल बाय. हॅलो. तूं जाणा आयज कितें जालें तें? आतां कितें जालें तें हाल सकाळीं सांग मुगो. टायम चलता कितलो जालो तो? 3 जालीं. आं 3 जालें ती कोटाय तुका न्हू? 3 उठोन तुवें केन्ना कॉल केलो म्हाका? तुका लागोन 3 म्हळ्यार हांव जाग रावन तुका कॉल करता, पूण तुका मुगे वेल्यू ना. तुगे आनी कोणे फ्रेंडान कॉल केलो जाल्यार, ना जाल्यार दुसरे चेडवान कॉल केलो कितें जाल्यार. सांगता तूं, थिंग कितें जालें? तुका खबर आहा, थिंग एक चेडूं सेम म्हजे भाशेन ड्रेस घालून येयल्लें. तेका आनी संवसारान आनी कांयच मेळना घालपाक, आनी केसो नेट माता रे. हॅलो. फेसबुकार न्यू फोटो घाल तो बरो दिसता मरे. अगो तो बेश्टो काडला हांवें, बेश्टो सकाळचो काडलो तो बरो दिसलो म्हणटा सगळें घायला हांवें फेसबुकाचेर. बरो येयला न्हू सारको? थिंग फोटो अपलोड करपा टायम आहा तुकडे, पूण जेन्ना हांव तुका एक फोटो धाड रे तुगेलो म्हळ्यार तुका बेजार येता मरे. आरे बिरे कांय आयकोपा नाका म्हाका. थिंग तुका दुसरी चेडूं चोयताय न्हू, तेका लागून घात न्हू तूं. अरे बेबी, थिंग थिंग चेडूं थोडी आहाय, थिंग चेडे बी आहाय न्हू, लायक म्हाका वळखताय ते मुगे फ्रेंडूय बी आहाय न्हू. तें सोड, तुगे फोटोचेर 3 चेडवान हार्ट रिएक्ट केलां, ती कोणू? कोण म्हणल्यार आसतो न्हू कोण फ्रेंड आसतो न्हू मुगेली, नाल्यार कोण रॅन्डम आसतो रे कोणू. फ्रेंड जाल्यार तेंको लायक बटन ना आसतलो न्हू, तेका लागून हार्ट रिएक्ट करताय न्ही ती. अरे आतां ते तेंगे मोबायल न्हू, आतां तेंगे मोबायलाचेर तेंगे ती हार्ट रिएक्ट करताय वो लायक रिएक्ट करताय ते हांव कशें चोयतलो? तेंगे मोबायल हांव थोडी यूज करता. ओके तेंगे सोड, तेंच्यांनी कमेंट मारला ओके, जाल्यार तुवें तेंगे कमेंटाचेर हार्ट रिएक्ट कित्याक केला? तुगले मोबायलाचेर लायक बटन ना? आतां म्हणाका तुगे मोबायल तूं थोडी यूज करत म्हूण. अरे बारीक बारीक कामां लागून कित्याक इशू करता? इशू केलो ना हांवें, तुका फकत इन्साता हांव, आनी तुका दिसता न्हू हांव इशू करता म्हणून, जाल्यार बाय, परतून कॉल करपाक गरज ना. Few moments later. Hello. 2 minute पयलीं इन्स्टाचेर ऑनलायन आहलो मरे तूं. अरे आतां मनीस फ्री आहा म्हणटरी कितें ना कितें करतलो न्हू, ऑनलायन वयतलो, कितें करतलो, कितें चोयतलो. आतां तेंवूय करप ना हांवें? अरे बेबी ना रे, हांवें केन्ना तेश म्हणा? मागीर तूं विचारता ते भाशेन तुका आनी कितें सांग हांव? इन्स्टाचेर तुवें एक मीम पोस्टार हा हा रिएक्ट केला आनी थिंग तुवें कमेंट मारला. आतां कितें जालें, थिंगाय चेडूं आहाय? चेडूं नाय, पूण तुवें केन्ना मुगे फोटो चोयन केन्ना कमेंट मारला मोगान? बाकी सगळें इंट्रस्ट आहा तुका, पूण जेन्ना तेंच म्हाका लागून करपा जाय तुका जायना. खुदा तूने मोहब्बत ये बनाई क्यों है? पावलो घरा? चल 10 मिनटां थिंगा आहा, चल आतां पावला घरा कडेन, चल पावता थिंगा आहा. ओके एक सांग म्हाका, तुवें आयज दीसभर म्हाका एक कॉल केलो ना, ना म्हूण मॅसेज केलो ना. एक मिनिट, म्हाका एक सांगू तुगे प्रॉब्लम कितें? आगो आयज दीसभर हांव तुजे बरोबर आसलो आं, तरी पूण तूं आतां घरा पावला म्हणटरी 10 मिनटां जालीं म्हाका फकत तूं म्हाका विचारता तुवें आपल्याक दीसभर मॅसेज केलो ना, ना म्हूण कॉल केलो ना खंय. आगो दीसभर तुजे बरोबर आसलो मुगो हांव. तेंच न्हू आनी आयकोय फेसबुकाचेर समज हांवें केन्ना फोटो घायलो जाल्यार तूं फोटो कित्याक घायला, कोणा दाखोवपाक घायला, आनी समज बाय मिस्टेक कोणें लायक केलो, कोणें हार्ट रिएक्ट केलें जाल्यार ते हार्ट रिएक्ट करपी चेडूं कोण? आगो तुका चेडूं दिसताय, थिंग चॅट दिसनाय? तें सोड, इंस्टाग्रामाचेर 2 मिनटां पयलीं तूं ऑनलायन आहलो, कितें आहलो, कित करूं आहलो ऑनलायन? आगो मनीस तकली पिड्या आल म्हणटरी कितें काम केलें म्हणटरी मुगो खूंय ऑनलायन येता, कितें करपाक वयता, कितें चोवपाक वयता. मागीर वॉट्सॅपाचेर तूं ऑनलायन आहलो, वॉट्सॅपाचेर तूं ह्या टायमार ऑनलायन आहलो, कितें करतालो वॉट्सॅपाचेर? आरे कोण फोन करताय न्हू, कोण कितें धाडटाय न्हू, कोण चोवपाक लागून येता न्हू वॉट्सॅपाचेर ऑनलायन न्हू ना. तें सोड, मागीर केन्ना जाल्यार तूं फ्रेंड्साचे पाता, तुगे फ्रेंड्स आसले, तुगे फ्रेंड आसले, हांव तुका केन्ना सांगता तुगे फ्रेंड आसले, तुगे फ्रेंड आसली म्हणून ना मुगो. आनी आयकोय, एक दीस तुका कॉलेजी पावपा लेट जातालो, ते दिसा हांव पावना म्हणून मुगे फ्रेंड तुका पावपा आयलें, हें उडास दवर. हे मुगे फ्रेंड एक फोनाचेर पावताय तुका केन्ना, तूं केन्ना फोन घेता तेन्ना ना म्हणटाय खूंय वचपा जाय कितें करपा ना म्हणटाय ना. पूण हेंच तर तुगे तुगे कोणा फ्रेंडा फोन कर मुगो तूं आनी आपय, आरे आयज म्हाका लेट जालो, मातशें हिंग वचपा जाय, थिंग वचपा जाय म्हणून येता जाल्यार जय. ती ती स्कुटी स्टार्ट मारता म्हणल्यार तूं कॉलेज काबार जाता तूं म्हणल्यार तेन्ना तूं थिंगा उत्तालें. चड आयकलें तुगे, आयकोय आनी आयकोय तुगे मुगो हांवें चड आयकलें, कळ्ळें तुका न्हू? आयज सावन तूं म्हाका कांयच विचारपा ना, ना तूं म्हाका फोन करपा ना, ना मुगे फ्रेंड्साचे पावपा ना, खूंयच म्हाका कांयच विचारपा ना आनी म्हाका केन्ना मेळपा ना पासून. फक्त म्हाका तुगे फोन येवन तुका ब्लॉक करता, कळ्ळें तुका? Breakup. Hello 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 my हायना व्हरून इतलो गोता स्वप्नातालो कितें, आनी हांव म्हणटा म्हाका कितलो पावर आसा. हॅलो ना बेबी, मातशें कितें चिंत्ता हांव ताका लागून म्हगेली मिस्टेक, सॉरी. जेल तर तूं.